आज देव मल्लिकार्जुनाच्या ह्या थळाक आमच्या शेजराक आमच्या कळम वाठाराक आज आमचे भुरगे बाय चेस रँकिंगाक फिडे रेटिंगा खातीर आमचे श्रीजा नितेश गांधीकर हे भुरगे आमचे काणकोणचें नांव व्हड केलां, तशें पाटणे कळम वार्डाचेंय नांव आमचें व्हड केलां. देखून आमी तेंचो एक ल्हानसो भोवमान करपा खातीर आमचे वॉर्डाचे काणकोण नगरपालिकेचे नगरसेवक भोवमानेस्त बाब शुभम बाब कोमारपंत आनी आमचे सगळे ग्रामस्थ सगळे सहकारी आमी हांगा जमल्यात. आमचे भितर आसात शासकीय उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे आदले प्राचार्य भोवमानेस्त बाब सुरेश बाब नायक आमचे मदीं आसात. त्याच बरोबर देवगी पुरुष देवस्थानाचे अध्यक्ष भोवमानेस्त बाब श्री रणवीर कोमारपंत आसा. त्याच बरोबर आमच्या समाजाचे वाठाराचे थळावे बाब तुकाराम बाब काणकोणकर, तेंची घरची सगळी बाब अरुण बाब गाणेकर, सुरेन बाब गाणेकर आनी तेंचे आवय बापूय भुरग्यांचे आज आमी हांगा जमल्यात तेंचो ल्हानसो भोवमान करपा खातीर. एक फोटो काढा. आज आमी हांगा जमलात ते आमचे बाय श्रीजा गाणेकर हेणी आमकां आयज एक छाती फुलोवपाक असो आमचो काणकोणचो एक अभिमान म्हाका जाल्यार दिसता आमची वॉर्डांतले एक ह्या नंतर आमी तेजो सत्कार भोवमान हो एक जावंकूच जाय. जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता तशेंच आमची वांगड्यांक सगळ्यांक कळयलें की आमी तेंचो एक बारीकसो तरी आमचे जसो जाता तसो एक भोवमान करया, कित्याक वर्ल्डाचेर आमचें नांव हाडप, वर्ल्डाचेर 14th रँक एक बारीक 7 वर्सां चली, एशियाक नंबर 9 आनी आमचो कंट्रीचो नंबर 4 ही जी रँकींग हाडला तेजी फाटल्यानच्यान तेंचे कश्ट. आयज तुमी कितले भुरग्यांक पळयता तुमी सेकंड स्टँडर्डाक भुरग्यांक कांयच उलोवंक म्हळ्यार सारकें जमना, पूण आयज खंय वचून रिप्रेझेंट करून तें येदें व्हडलें हाडप म्हणजे आमकां एक अभिमान कसो. एक गोंयकार म्हणटा आसतना गोंयकाराक एक आमकां छाती फुलोवपाक आमकां बाय श्रीजान आनी आमकां हिंगा हाडून एक तांकां एक भोवमान करपाक संदी आमकां मेळ्ळी, आमच्या हातीन घडटा तें आमकां बरें दिसता. दुसरें म्हणल्यार एक मुद्दम करून तेंची पेरंट्सांक तेंचो उल्लेख करतलो, कित्याक आयज तेंची परवरीश तेमी ताका वाडोवपाक ताका कितले दीस आनी रात तेमी एक केला आनी ह्या पोजिशनाचेर ताका हाडला. हेका लागून हांव खरेंच तुमकां सल्यूट म्हणटलो की एक भुरग्याची परवरीश जशी तुगेलो बापूय आनी आवय करता तेर भुरग्याची एक वाटचाल बरी येता. त्या वाटचालीन म्हाका देवा कडेन मागतलो, देव मल्लिकार्जुना कडेन मागतलो की तुमकां हेज्या आनी मुखार बरें आयुश्यान वर्ल्डाक तुवें नंबर 1 जावचें अशें हांव देवा कडेन मागतां. तुका खंयचोय सपोर्ट आहा कितेंय आहा, आमी एज अ ग्रामस्थ गांवचे लोक एक काणकोणकार म्हूण तुजे बरोबर सदांच आसतले, तुजी फॅमिली बरोबर सदांच आसतले.